आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्र सरकाराच्या येवजण्यांची व्याप्ती वाडोवपा विशीं भाजप शासीत राज्यांच्या मुखेलमंत्री आनी उपमुखेलमंत्र्यां कडेन चर्चा केली। मोदी हांणी आपल्या राज्यांतली शासन वेवस्था आनीक सुदारपा खातीर सगळ्यांक जायत्यो सुचोवण्यो दिल्यो आनी कल्याणकारी येवजण्यांचे बरे तरेन वितरण करपा खातीर संदेश दिवपाचेर भर दिलो। प्रधानमंत्री मोदी काल नवी दिल्लींत भाजप मुखेलमंत्री परिशदेचे बसकेंत उलयताले। ही 2 दिसांची बसका काल सोंपली। प्रशासकीय पद्दती आनी कल्याणकारी उपक्रमाचो नियाळ घेवप हो ह्या बसकेचो हेत आशिल्लो। ह्या बसकेंत भाजपचे अध्यक्ष JP नड्डा आनी पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी राजनाथ सिंग आनी अमित शाह आनी हेर हाजीर आशिल्ले। केंद्र पुरस्कृत येवजण्यो खूब बारीकसाणेन तयार केल्यात आनी राज्यांनी अंमलबजावणी करतना तांचे कडेन छेडछाड करप टाळचें अशें प्रधानमंत्र्यांनी सुचयलें। बसके उपरांत दिल्ल्या निवेदनांत पक्ष फुडारी विनय सहस्त्रबुद्धे हांणी सांगलें, भाजप शासीत राज्यांनी सुरू आशिल्ल्या कल्याणकारी येवजण्यांचो चडांत चड विस्तार करपाचेर मोदी हांणी भर दिलो। प्रधानमंत्र्यांनी उदरगत कार्यावळींनी आनी हेर यत्नांत जनभागीदारीचेर चड भर दिवन देशाची अर्थवेवस्था $5 ट्रिलियन मेरेन व्हरपाचे यत्न करपाक सांगले। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्लींत भाजप शासीत राज्यांच्या मुखेलमंत्र्यांच्या बसकेंत वांटो घेतलो। देशाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर कशें फुडें वचचें हाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मार्गदर्शन केल्ल्याचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला ही बसका जाली। ह्या बसकेंत भाजपचे राष्ट्रीय अध्यक्ष तशेंच केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा, केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी भाजप शासीत राज्यांचे मुखेलमंत्री आनी उपमुखेलमंत्री हाजीर आशिल्ले। शेनवारा नीती आयोगाच्या बसकेंत सावंत हांणी राज्याच्या उदरगती विशीं म्हायती दिली। मुळाव्यो सुविधा, पर्यटन आनी भलायकीच्या मळार राज्याची उदरगत जायत आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी संस्थेचो 5वो दिक्षांत सुवाळो काल जालो। हो सुवाळो फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत जालो। कोंकणी भाशा मंडळान पर्वरेच्या राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळाच्या SCERTच्या जोड पालवान मुळाव्या शाळांच्या शिक्षकां खातीर कार्यशाळा आयोजीत केल्या। ही कार्यशाळा शुक्रारा 2 ऑगस्टाक सकाळीं 9 ते दनपारां 1:30 मेरेन चलतली। उत्तर गोंयच्या शिक्षकां खातीर पर्वरेच्या SCERT सभाघरांत आनी दक्षिण गोंयच्या शिक्षकां खातीर मडगांवच्या रवींद्र भवनांत ही कार्यशाळा जातली। कोंकणी भाशा मंडळाच्या शणै गोंयबाब कथा माळ सर्ती आनी काणी लेखनाची सर्त हाचे फाटभुंयेर ही राज्य पावण्यार कार्यशाळा आयोजीत केल्या। बाल साहित्य वा काणयेचें भुरग्यांचे उदरगतीन म्हत्व हाचे विशीं जागृताय घडोवन हाडूंक ही कार्यशाळा आयोजीत केल्या। सरकारी तशेंच सरकारी अनुदानीत प्राथमीक शाळांच्या शिक्षकांक हे कार्यशाळेंत वांटो घेवंक मेळटलो। ही कार्यशाळा ऑन ड्युटी आसतली। चड म्हायती खातीर जाळवणदारां कडेन संपर्क सादचो अशें कळीत केलां। सगळ्या देवळांनी CCTV कॅमेरा बसोवचे अशी सुचोवणी उत्तर गोंय पुलिसांनी सगळ्या देवस्थान समित्यांक केल्या। हालींसरा देवळांनी चोरयो जावपाच्या घडणुकांनी वाड जावंक लागल्या ते फाटभुंयेर पुलिसांनी ही शिटकावणी दिल्या। CCTV कॅमेरा सयत व्हडल्यान आवाज करपी आलार्म बसोवचे अशें पुलिसांनी मागलां। देवस्थान समित्यां बरोबर उत्तर गोंय पुलिसांनी देवळांच्या सुरक्षे संबंदी नियाळ बसका घेतली। ह्या बसकेंत देवळांच्यो फंड पेटयो आनीक हेर किमती वस्तू सांबाळून दवरपा खातीर सुरक्षेचे उपाय घेवचे अशें पुलिसांनी मागलें। उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण सगळ्या देवळांच्या सुरक्षेचो नियाळ घेवन गरज ते उपाय आंखपाक सुरवात जाल्या। CCTV कॅमेरा बसोवपाचो खर्च परवडना तांकां जिल्लो पंचायतीर मजत करची अशें तांणी मागलें। आनी इतल्यानी प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।